Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. That immediately roll back the petroleum prices. Immediately roll back, and whatever you have collected, give it back to the people. Because all over the world, every country is giving its citizens economic package, except in India. So give that money back as an economic package to the poor people, to the needy people, to our motorcyclists, to our taxi drivers. त्याक एक वर्षाक तांणी around 18 lakh crores they have collected as a revenue on this excise duties of excise. 820% has increased on diesel and 258% on petrol. So we demand that it should be rolled back immediately. Thank you. $40 बॅरलाचे प्राइस 40 मदी तर सारखे ताज्या जागी सकल गेले 15 आणि असे असताना लोकांक हे बेनिफिट पास करपाचे वाट्याचे केंद्र सरकार हे बेनिफिट लोकांक पास करना. हो बारीक लोकांचेर अन्याय. मोटरसायकलीन पेट्रोल घालपी, रिक्षा चलोवपी, टॅक्सी चलोवपी हे लोक ह्या प्रायसा लागून आज सफर जाता. इनफॅक्ट ट्रान्सपोर्टेशन वाडटलें, ट्रान्सपोर्टेशन कॉस्ट वाडटली. रेल्वेचे जे पळय डिझेलाचेर चलपी गाडयो आसा ताका लागूनय ट्रान्सपोर्टेशन गुड्स टॅक्स हे वाडटलें. आणि ह्या खातीर आमी राष्ट्रपतीक एक मेमोरंडम सादर केला की हाजेर राष्ट्रपतीन केंद्र सरकारा कडेन तांकां सांगचें की हाजेर विचार करचो म्हणून. आणि इंडियेन नरेंद्र मोदीन सगळ्यांक सांगलेलें की काँग्रेस सरकार हो म्हारगाय करपाचो सरकार आनी त्या खातीर बीजेपी सरकार हाडपाक जाय, अच्छे दिन हाडपाक जाय. आनी आयज कितें पळयतात आमी, आयज आमचो नरेंद्र मोदीन आख्ख्या वर्ल्डाचो न्यू रेकॉर्ड केल्लो आसा. आनी रेकॉर्ड कसलो केल्लो आसा, देशाक भारत देश हो एकमेव देश आसा जंय पेट्रोल आनी डिझल सगळ्यांत चड हायेस्ट प्रायसान सेल जाता. हो एक रेकॉर्ड केल्लो आसा. कोवळे पंचायत वार्ड नंबर 3 आसा आनी म्हारांगण ह्या एरियेच्या वाड्यार आसा. बारानंतर काल परेश नायक हाची रातची गाडी सगळी फातरांनी फोडलेली आसा. सो हेजो आमी निश्चेत करता. त्याच बरोबर माजी पंच म्हाजे बरोबर आसा संतोष आनी बाब पंढरी. ह्या वाठारांत लोकांची एक विनंती आसा की रातचे 12-3 पर्यंत हांगा सोरो दिवपाक भुरगे बसतात. त्याच बरोबर चलयोय आसता तेंचे बरोबर. बाकीचे ड्रग्साचो वेव्हार जाता अशें ह्या वाठाराचे लोक म्हणटात. पूण आमी पुलीस डिपार्टमेंटाक खूब फाटी आमी कन्विन्स केल्लें. तेजे नंतर आमी लेटराय केल्लीं आसात की जे हांगा कोण बसता पिवपाक तांकां जाता तितले बेगीन बंद करचें, जेणे करून असल्यो घटना ह्यो घडच्यो ना. परत आतां हांव PI मडकेकारा कडेन उलयलां की तुमी हितून गांभीर्यान लक्ष घालून ह्या घटनेची तुमी चवकशी करा, जेणे करून ह्या वाठारांत लोकांची भुरगीं आसा ती रातची जी सर्विसींतल्यान येता चलत आटा बिटा तांकांय भंय दिसता अशी भुरगीं सगळीं सांगता. पूण जे आतां हांव PI डिस्कस केलां आनी PIन म्हाका सांगलां की आमकां फक्त इन्फॉर्म कर, हांव लोकांक शिटकावणी दिता जे हांगा कोण बसतात तेंचेर चवकशी जातली. आयज बागेवन पेद्रू आनी पावलो हांच्यो आमी परब करता. ते आमचे अखंड इगर्ज मातयेचे खांबे जावन आसात. आनी बागेवंत पेद्रू जेजूचो एक लागशिल्लो शेस आपोसल आनी एक खारबी जावन आसलो. आनी ताचो धंदो सदांच हो नुस्तें मारपाचो आसलो. आनी होच धंदो आमच्या ह्या प्रांतान वास्को, कारीवाडा आनी हेर सुवातेचेर आसलेल्या भावा भयणांनी आपणायल्लो आसा. ह्या धंद्याचेर हेच भाशेन तांचो देवाचो आशिर्वाद आसूं. आनी ह्याच आमच्या बागेवंत पेद्रू आनी पावलूची परब करतना ह्याच भाग्यवंतांचो तांचेर भरपूर देवान आशिर्वाद घालूं की आयज आमचे फेस्त आमी खारवी भाव ह्या वाड्या वयले ही जी परंपरा आहा सेंट पॉल, सेंट पिटर हाची आमी ह्यो वर्सान वर्स परब करता. आनी हीच परब आमी आमचे जाणटे आमचे वडील करीत येयल्या. आनी जे ह्या कोरोना व्हायरसा लागून आयज आमी जायते जाण एकठांय जावंक ना, पूण थोडे जाण एकठांय जाल्या की जी ही परंपरा आमची आसा लायक क्रिस्तांव भाव भयणांची आमची खारव्यांची की आमी मुर्ती ही घेवन आमी पुरसांव काडून आमी जेटीर वयता आनी जेटीर वचून बोटीर बसून बोटीर हें करून आख्खी आमचो दर्यो आमी
बेंजार करता आनी ही परंपरा आमी वर्सान वर्स करता. ही जी आयची फेस्त जे सेंट पॉल आनी सेंट पिटर हाची परब हांव सगळ्याक भाव भयणांक गोंयच्या भाव भयणांक हांव येता.